दिवस हांव तुमकां मेळपाक येयला। म्हजें नांव मिनी। म्हाका न्हू भोंवपाक खूब आवडटा, पूण कितें म्हणून सांगूं तुमकां, आमचो हो चिंटू आसा न्हू तो म्हाका खंय वचपाकूच दिना। घरा कडेन म्हाका कांय मेळना अशें ना। चिंटू आनी आमची मम्मा म्हाका सगळें दिता, नुस्तें म्हण आनी कितें जेवण टायम टू टायम म्हाका दूध पासून मेळटा। पूण अशें दिसता की हांव एक पक्षी आसलेलो न्हू जाल्यार म्हाका खूब बरें मेळटलें। अशें मिनी आपल्याच कडेन उलयतालें। हे सगळें एक कावळो झाडार बसलेलो आसलो पळय तें आयकतालो आनी तें म्याव म्याव करपाक लागलें। भुरग्यांनो मिनीक अशें दिसतालें की भायलें जग हें खूब सुंदर, कित्याक तें फक्त घरानूच रावतालें, तेका टायम टू टायम दूध नुस्तें जेवण मेळटालेंच। हें मिनी म्हणजे खूब लाडायलेलें माजर। चिंटून तेका ताच्या मामागेल्यान हाडलेलें। मामान दिल्लें न्हू माजर म्हणून तो त्या माजराक पातयेत नासलो। जेवताना पासून तो मिनीक आपल्या कडेच दवरतालो। स्कुलाक वयताना तो मिनीक बाय बाय म्हणटालो। मिनीक म्हणून हें सगळें आवडटालें, बट खंय ना खंय ते पक्ष्यांक पळयतालें न्हू आनी भायल्या जनावरांक पळयतालें पळय तेन्ना तेका अशें दिसतालें की हांव माजर तरी कित्याक जालें। हें सगळें भायर बसलेल्या कावळ्याक समजलें। तो मिनीक म्हणपाक लागलो, कित्याक गो मिनी बाय अशें कित्याक उलयता तूं? मिनीन तकली वयर करून जनेला कडेन पळयलें तर जनेलाच्या भायर एक झाड आसलें न्हू तेचेर बसलेलो कावळो। कितें रे सांगूंक दादा तुका, म्हाका न्हू भायर भोंवपाक वचपाक जाय, पूण आमचो चिंटू आसा न्हू तो म्हाका धाडीत ना। हांव जर तेका दिसूंक ना जाल्यार तो रड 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 रडटा आनी घर माथ्यार येता। पूण म्हाका घरा कडेन रावून बेजार येयला रे। अशें न्हू मम्मा आसना, मम्मा घरा कडेन आसता, पूण मम्मा आपलीच कामां करता, म्हाका ती आदी मदीं उलोय बीन करता। मागीर सांजचो चिंटू वयता ट्युशनाक, तेन्नाय बीन हांव एकलें पडटा। म्हणून म्हाका भायलें जग पळोवपाक जाय, भायर कशीं जनावरां रावता न्हू पळय तें पळोवपाक जाय। तुजें बाबा कितें दादा, तुका वाज येयलो जाल्यार तूं असो उडोन वचूंक शकता, बट म्हाका वाज येयलो न्हू हांव फक्त करूं शकता म्याव म्याव म्याव। कावळ्यान शांतपणे तेजें आयकून घेतलें आनी मागीर तो म्हणपाक लागलो, आगो मिनी तुका खबर तरी आसा, भायलें जग दिसता न्हू पळय तशें ना। तुका बाय सगळें ताटान मेळटा, पूण भायर जीं जनावरां पक्षी आसा न्हू पळय तेंकां ताटान मेळना। आमकां झगडचें पडटा, केन्ना केन्ना तर अशेंच उपाशी रावचें पडटा आनी काव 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 करचें पडटा। एकादो कोण बरो मनीस गावलो जाल्यार तो एक चपातीचो कुडको उडयता, तेजेरूच मागीर आमकां काडचें पडटा। तुका ताटान जेवण तरी मेळटा, आमकां मनशाचें उश्टें खावचें पडटा, जे उरलेले सांडलेले आसता न्हू पळय तें। पूण आनी कितें म्हूण करतलीं गो आमी मिनी? मिनी शांत रावलेलें आनी ओगी रावन सगळें आयकतलें। मिनीक आतां कळोन चुकलेलें की तेजी जी लायफ आसा न्हू पळय ती कितली बरी आसा। तेका सगळें ताटान मेळटा, तेका मम्मा टायम टू टायम दूध दिता, तेका मम्मा टायम टू टायम जेवण दिता, त्या भायर चिंटू तेका बिस्कीट बीन दिता। भुरग्यांनो फक्त इतलेंच न्हू, तुमकांय बीन टायम टू टायम सगळें मेळटा न्हू। तुमी जर डॅडाक सांगलें की डॅडा म्हाका मरे फाल्यां कलर जाय, टिचरीन म्हाका कलर हाड म्हणून सांगला, डॅडा तुमकां रोकडोच हाडून दिता, ऐकाय ना। मागीर तुमी कितें करपाक जाय, टायम टू टायम तुमी शिकपाक जाय, मम्माचें आयकुपाक जाय, टिचरीचें आयकुपाक जाय। म्हाका खबर आसा आयच्यान तुमी सगळें आयकतलीं, कित्याक ह्या काणयेन तुमकां खुबश्यो गोश्टी शिकयल्या आसतल्यो। तर ही काणी तुमकां आवडली तर आमच्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करा आनी तुमच्या फ्रेंडांक पासून तुमी ही काणी शेअर करूं शकता।